आज आम्ही हांगा बसल्या 6 दीस जाले. 6 दीस जाले आम्ही हांगा उपाशी तापाशी बसल्या. थंडेन जीव कितें जाता, कोणा पळय दोळे हे जाता, कोणा आनी कितें जाता. इतल्यो एम्ब्युलन्सी ह्या रस्त्यान वता, एकल्या जाल्लो आमकां हांगा पळयना. हे सरकाराक आमचे पडले ना. आमी कितें सामकी वाऱ्यार उडयले आमकां. तलवडकाराक विचारपाक सोदता. हा मास्तर मास्तर म्हणटा आमी तुका, ल्हानाची व्हड जाल्या आमी तुजी बरोबर. हे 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 तुझे अत्यंताय ते अत्यंताय काय कितें म्हणटा ते उतरां सुद्दां येना. शेवटच्या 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 मनशा कडेन हे पावतले म्हणटा ते. बाबा यो तुजी मनशां आमी, यो आमची गोविंद गावडेक सांगता, यो चौकशी कर आमची. तुमी येतगीर आमकां मातशें बरें दिसता. कितें कोणाकच पडले ना आमचे. आमचे आतां पळय धालो चलतात, कितें चलतात ते सगळे सोडून आमी हांगा बसल्या. धालो फुगड्यो रस्त्यार घालपा आमी जाय तुमकां, बहुजन समाज जाय, एसटीचे लोक जाय. घरा कडेन रावन ते मोबायलाचेर टीव्हीचेर पळोवपा तुमी 2% तुमी 2% आमचेर राज्य करता. हे सगळे आमी आज त्रासा पडले. हे आमचे हे तळ्याच्या फाटल्यान रोहन खावट्यान जमीन घेतली कडेन आसा. त्या रोहन खावट्यान आमचेर हे दीस हाडल्या आनी कोणड्यांनी. आनी ह्या रोहन खावट्या बरोबर हो आमचो MLA बाबा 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 न्ही हो, सैतान हो. आनी सगळ्यांनी आमकां हांगा हाडून बसयला. जीव सारखे जाय, कितें जाता तें हे जायना आमकां. तुमकां मातशेंय पडलें ना आमचें. ना बाबा एक दोतोर धाडा जाल्यार कोण एक शारप तरी, एक गुळी तरी आगे बाय तुमी म्हणनाका उपाशी वखद तरी घ्या पूण धाडा. 6 दीस मरता आमी पळय हांगा. तुमकां पडलें ना CM सकाळी गेला नेटान. तूं फक्त सकाळचोच, तूं गोंयचो CM पळय आसले आमकां विचार नाल्यार पाड पडो आपूण थंय वचना. चल रे कोणी वचोन मातशी चौकशी करा तांची. प्रेशर बी कोणाचो सारको आसा कितें जाल्यार विचारा आशिल्ले. पुलीस धाडले तुमी कितें आमकां राखपाक. पुलिसां कडेन एक दारो सुद्दां नाशिल्लो. अशी पुलिसां जाल्यार बाबा तुमी कितें आयल्या, तुमकां राखपा आयल्या गे. तुमचेर कोणी कितें घालत. बाबा आमी गावडी, आमी मारपाकय जाणा आनी फोडपाकय जाणा. इतले दीस आमी पाशेस काडून रावली. परत जर आमचे वाटे हेच्या फुडें येत न्ही, आमी आनी कायदो हे ते कांयच पळोवपा रावची ना.